बाबा आहे सर
ह्या देवळाचो इतिहास तसो बरो पुरातनापासून आसा. तो आतां जवळ जवळ तसो इतिहास आमच्यांनी चड वर्सां पयलींचो काय सांगपा जावना, पण आतां आमी आतां आरंभ म्हाकाच जाले आतां जवळ जवळ 50-52 वर्सां जाले. पण तेचे पयलीं म्हणजे जवळ जवळ 100-150-200 वर्सां पयलीं सावन हें चलत येयले कडेन आसा. मेन म्हणजे शिवरात्री दिसाक वज्रेश्वराच्या मंदिरांत आमगेले रातचे सादारण 2-2:30 ते 3 दरम्यान आमगेलो अभिषेक पयलीं शिवरात्रीचे अभिषेक स्टार्ट जातात. म्हणजे आमगेले जे कोण कुळावी महाजन आसा, भक्त कोण आसा किंवा देवाक जे भावीक देवा पांया कडेन येवपी लोक आसात ते श्रद्धेन देवा पांया कडेन अभिषेका येता शिवरात्रीच्या निमित्तान. आनी तेजे नंतर आमगेली नवी व्हंकलनवर आसतात, तांकां बीन कशें आसता, पयलीं देवाक अभिषेक घालून मागीर ते गांठवळ बांदपा येतात. मागीर ती जशी आमगेलो अभिषेक बीन सगळें जाले नंतर सादारण 10:30-11 दरम्यान देवळाच्या फाटल्यान देवाची तळय आसा. त्या तळये कडेन आमचे ते वडाचें झाड म्हणजे त्या झाडा कडेन ही नवी व्हंकल न्हवरो जो आसा तांकां थंय उबी करून, म्हणजे वांगडा प्रमाणे प्रत्येक वांगडा प्रमाणे ती वरां आसतात. एक वर्साक कमी आसता, एक वर्साक चड आसता, किंवा एखादे आतां कमी जर जाली जाल्यार आमकां कायद्या प्रमाणे 13 वावरां ती कुंडेश्वराच्या देवळाक ती तांकां जेवण वाडचें पडटा. ते जेवण वाडचें पडटा म्हणटना जरी व्हंकल न्हवरो नवी जर दंपती जर कमी जर आसले जाल्यार पन्नी घालून आमी ती एडजस्ट करून ती 13 वावरां थंय वाडटात. आनी ती गांठवळ बांदप म्हणजे एक पयलींचो तो इतिहास. पयलीं तो एक त्या वावरांक तो मान, म्हणजे पुर्वजांचो जे कितें आशिल्लो इतिहास त्या प्रमाणे त्या वावरांक तो मान दितात तो त्या गांठवळाच्या निमित्तान. आनी तेजे नंतर ती गांठवळ बांदून जाली, तेजे पयलीं गांठवळ बांदचे पयलीं वांगड्या प्रमाणे प्रत्येक ल्हान भुरगीं जें आसता म्हणजे ह्या कुळाची ह्या देवाची तांची जायवळ म्हणजे फस्टान जे केस काडटात ताका जायवळाचे मुहूर्त पळोवन तशे केस काडटात. पण हांगा पद्दत कशी आसा ह्या लोकांची किंवा महाजनाची की शिवरात्री दिसाक ते पयली फावटी केस हांगा तळयेर कापतात त्या भुरग्याचे, म्हणजे ताका जायवळ म्हणटात. तेजे उपरांत ते गांठवळाचो प्रोग्राम जाता. आनी गांठवळ जाले नंतर मागीर आमी तळयांक वचून नाल्ल उडयतात. तळी म्हणजे आमच्या हांगा जवळ जवळ तळयेची इतिहास बरोच पुरातन खात्या पासून आसा, कारण ती आयची आनी कालची तळय न्ही. आनी तितून आमची तीर्थ सुद्दां जी आसा ती सुबेज आसात. आनी मेन म्हणजे कितें आसा, आतां अशें आमकां सांगलेलें किंवा आयकल्ली गजाल की चंद्रेश्वर भुतनाथाच्या तळयां सुद्दां तीर्थ कमी आसा, तेजी नजर आमची तळयां आसा. आनी मेन म्हणजे आमचें कितें आसा की हें तीर्थ व्हरून तो आपली तळयां घालपाक पळयता, म्हणजे हो इतिहास आमकां सांगिल्लो. तेजे उपरांत कशें आसा, कुंडेश्वराची जी मुर्ती आसा, पिंडिका जी आसा त्याची नजर तळयां आसा, कारण ती मुर्ती बॅन आसा. कारण बॅन आसपा कारण कितें, तो त्या तळयेचें रक्षण तो करता, म्हणजे तें तीर्थ तो हेका व्हरपा दिना चंद्रेश्वर भुतनाथाक. आनी तेजे खातीर तो तळयेक नजर त्या कुंडेश्वराची आसा, कुंडेश्वराची तो हांगचो राखणदार आसा. मागीर तेजी आमी तीर्थ म्हणून आज मानतात. म्हणजे आमचे हे भक्त किंवा कुळावी ह्या देवाचे जे कोण आसा ते आयच्या दिसाक खंयच्याच तीर्थार वचून तीर्थ बीन घेनात. घेतली तांकां कितें ना कितें तरी आरोग्याच्या बाबतींत मग कसलो त्रास तांकां उपद्रव त्रास जाता किंवा कितें ना कितें उपद्रव तांकां चालू जातात. तेजे खातीर शक्यतो आयच्या दिसाक ह्या देवाचे कोण आसता ते भायर खंय वचनात. तेजे नंतर गांठवळ जाले नंतर तळयां वचून आमी ते नाल्ल उडयतात आनी तळयांतलें उदक म्हणजे ते तीर्थ आमी कळशांनी भरून हाडटात. तेजे नंतर आमगे वांगडी आसता, पयलीं भटजी जेवता, भटजी फाटल्यान वांगडी वयतात, मागीर तें उदक तीर्थ तें सगळें भरून घेतात. आनी प्रत्येक जण आपापल्या घरवयेचेर म्हण किंवा आपापल्या पुरसाचेर म्हण किंवा आपल्या घरांत देवघरांत म्हण किंवा आमी हाडटा तें देवळाक अभिशेका हाडटात. तें तीर्थ व्हरून आमी मागीर देवळाक अभिशेक घालतात. पयलो अभिशेक आमी वज्रेश्वराच्या देवळाक घालतात. तो देवळाक अभिशेक घालता तो सार्वजनीक म्हणजे वांगडी, महाजन, कमिटी, देवस्थान हेंनी आमी तो देवळाक वार्षिक सांगता जावपा खातीर उत्सवाची तो अभिशेक घालतात. तो जाले नंतर वज्रेश्वराच्या देवळांतल्यान कुंडेश्वराच्या देवळाक अभिशेक जाता. कुंडेश्वराच्या देवळा कडल्यान मागीर आमी बाळ्ळीकन्याच्या देवळान शांतादुर्गेच्या देवळान अभिशेक जाता. आनी शांतादुर्गेच्या देवळान अभिशेक जाले नंतर भुमीपुरुश म्हणून देवूळ आसा त्या भुमीपुरुशा कडेन अभिशेक जाता. आनी थंय मागीर उत्सवाची सांगता जाता, म्हणजे अभिशेकाची सांगता जाता.